नमस्कार. गोवा न्यूज एक्सप्रेस 24 लायव्हान तुमचें स्वागत आसा. गोंयान आतांच जाल्ल्या वोटर लिस्टाच्या स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजनाच्या माध्यमांसून तब्बल 1 लाखाच्या आसपास मतां डिलीट जाल्लीं आसा. गोंया बरोबरच एकूण 12 राज्यांनी हो SIR चालू आसा. आतां गोंयान जो चालू आसलो तो SIR जिल्हा पंचायत इलेक्शनाच्या तोंडार सुरू आसलो. गोंयान 20 तारखेक जिल्हा पंचायतीक लागून मतदान जाता आनी ताज्या पयलीं तब्बल 1 लाखाच्या आसपास मतां आसा ती डिलीट जाल्ली आसा. म्हणजे हाचोच अर्थ 1 लाख मतदार मतदाना पासून वंचीत जावंक शकता असो तेजो अर्थ जाता. आतां स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन जेन्ना आमी म्हणटा पळय त्या टायमार हो आढावो कित्याक घेतलो वयता तर कितके लोक मेल्ले आसा, कितके लोक शिफ्ट जातात किंवा कितके लोक शिफ्ट जाल्ले आसा हे पळोवपाक लागून हो आढावो घेतलो वयता. आतां जेन्ना 1 लाखाच्या आसपास मतदार यादींसून डिलीट जाता किंवा तांचो मतदानाचो हक्क वयता त्या टायमार ती गोश्ट आसा पळय ती अत्यंत चिंतेची गोश्ट आसा, दखल घेवपा सारकी गोश्ट आसा. 1 लाख मतदारांचो मतदानाचो हक्क वयता आनी तो हक्क कोण काडून घेता? ही मतां जेन्ना इलेक्शन कमिशन डिलीट मारता पळय त्या टायमार इलेक्शन कमिशन हो तांचो हक्क हिरावून घेता असो ताचो अर्थ जाता. आनी हें सगळ्यांच उलोवचें पडटा कित्याक ज्या ज्या राज्यांनी इलेक्शन जालें आनी SIR चालू आसतना इलेक्शन जालें त्या राज्यांनी मोठ्या प्रमाणांत मतां डिलीट जालीं. आतांच बिहारान जें इलेक्शन जालें त्या टायमार तब्बल 65 लाख मतदारांची नांवां मतदार यादींसून डिलीट केली गेली. आतां गोंया सारक्या बारीक राज्यान ज्या राज्यान सादारणपणे 11,70,80,000च्या आसपास मतां आसा आनी त्या राज्यान जेन्ना इतक्या मोठ्या प्रमाणांत मतां डिलीट जातात तेन्ना तेजो डेफिनेटली खंय तरी इम्पॅक्ट पडटा. आज आमी बारकायेन पळयता जेन्ना स्पेशल इंटेन्सिव्ह रिव्हिजन जाता आनी मतां डिलीट करता त्या टायमार ताका विशेश कारणां आसता आनी इलेक्शन कमिशनान ही कारणांय स्पश्ट केल्लीं. आनी ती कारणां कितें आसलीं तर जे मतदार ह्या कालावधीन मेल्ले आसा तांची नांवां डिलीट केल्लीं आसा. दुसरो मुद्दो आसा तो जे लोक शिफ्ट जाल्ले आसा तांची मतां इलेक्शन कमिशनान डिलीट मारल्या. ताच्या नंतर तिसरो एक मुद्दो आसा जे एबसेंट आसा म्हणजे जे लोक अवेलेबल जावंक ना. BLO ज्या टायमार घरा गेलो त्या टायमार हे लोक अवेलेबल जावंक ना म्हणून तांची मतां आमी डिलीट मारलेलीं आसा. हे तिनूय मुद्दे आमी जेन्ना पळयता तेन्ना त्या मुद्द्यांचेर बारकायेन विचार करचो पडटा कारण खूब मोठ्या प्रमाणांत मतां डिलीट जाल्लीं आसा आनी ती केन्ना जिल्हा पंचायत इलेक्शनाच्या तोंडार डिलीट जाल्लीं आसा. पयलो जो मुद्दो आसा जे मतदार मेल्या हयात ना तांची नांवां इलेक्शन कमिशनान डिलीट मारल्या. ओके, हें आमी मान्य करूं शकता. जो मनीस हयात ना ताचें नांव मतदार यादीन आसूं शकना. दुसरो जो मुद्दो आसा की मतदार शिफ्ट जाल्लो आसा आनी ताका लागून ताचें मत मतदार यादींसून काडलेलें आसा. आतां शिफ्ट जाता पळय त्या टायमार तो मतदार एका गांवांसून समजा दुसऱ्या गांवांत गेला, शिफ्ट जाला, पण मतदार संघ तेजो तोच आसा आनी जर ताचें नांव जर डिलीट जालां तर थंय फरक पडटा. तो वोटर आसा तो त्याच मतदारसंघान आसा. तो जेन्ना त्या मतदारसंघांतसून भायर सरोंक ना त्या टायमार जर ताचें मत डिलीट जालें जाल्यार थंय वाव आसा म्हणपाक की ही गजाल चुकीची आसा म्हणून. आतां ताच्या फुडें वचोन गोंयान सद्या लग्नाचो सिजन आसा. लग्न आसल्या कारणान सामको जर निकटचो मनीस आसा, नात्यांतलो मनीस आसा जाल्यार बऱ्याच फावटी 1-2 दीस 3 दीस ते लोक तांच्या घरा वयतात आनी 1-2-3 दीस तयारीक लागून रावता. अशा टायमार जर BLO तांच्या घरा आयलो, 2 फावटी आयलो, 3 फावटी आयलो आनी तो मनीस ना म्हणून तेणी जर सांगलें तो अवेलेबल जावंक ना आनी म्हणून जर डिलीट मारलें जाल्यार मागीर म्हणजे शिफ्टिंगाचो मुद्दो आसा पळय तो वादातीत आसा. आनी त्याच्या नंतर तिसरो आनी अत्यंत म्हत्वाचो मुद्दो आसा तो एबसेंट म्हणजे जो अवेलेबल जावंक ना. अरे एखादो मतदार अवेलेबल जावंक ना म्हणून तेचें नांव तुमी मतदार यादींसून डिलीट करतले कशें तें? तो मनीस दीसभर कामाक वयता किंवा तो आपल्या कामाक लागून खंय तरी गेल्लो आसतलो. समजा BLO तेच्या घरा रातचो गेलो, तो नायट शिफ्टीक आसलो किंवा तो ताका मेळोंक ना म्हणून ताचें नांव मतदार यादींसून डिलीट जातलें ना. हो मुद्दो बरोबर ना.
एखादो मतदार जर अवेलेबल जावं ना ताच्या घरान बाकीचे लोक आसात, तांच्या कडसून तुम्ही माहिती घेवं शकता आणि BLO आसा पळय ते त्या परिसरांतले आसता, ते माहिती घेवं शकता. मागीर अवेलेबल जावंक ना म्हणून एबसेंट आसा म्हणून जर त्या मतदाराचें नांव यादींसून डिलीट जाता न्ही जाल्यार तें बरोबर न्ही. हो मुद्दो चुकीचो आसा आणि ह्या तिनूय मुद्द्यांच्या माध्यमांसून सादारणपणे 1 लाखाच्या आसपास मतां जर डिलीट जाल्लीं आसा न्ही जाल्यार खंय तरी हांगासर संशय घेवपाक किंवा विचार करपाक वाव आसा. आतां इलेक्शन कमिशनान मिडियाच्या माध्यमांसून एक गजाल स्पश्ट केल्ली आसा. ज्या मतदारांची नांवां मतदार यादींसून डिलीट मारलेलीं आसा ती मतां क्लेम करपाक किंवा तांकां दावेदारी करपाक संदी आसा. पण ती संदी केन्ना आसा? अजून पर्यंत नवो रोल तो पब्लीश जाल्लो ना. हें सगळें रिविजन केल्याच्या नंतर जी मतदार यादी आसा पळय ती आजून पब्लीश जाल्ली ना. ती पब्लीश केन्ना जातली? 16 तारखेक जातली. त्याच्या नंतर 16 डिसेंबर ते 15 जानेवारी पर्यंत हो कालावधी आसा पळय तो क्लेम करपाक लागून दिल्लो आसा आणि ताच्या मदल्या टायमान जिल्हा पंचायत इलेक्शन आसा पळय ते मदल्या टायमान जाता आणि 20 डिसेंबराक जाता. असो एखादो वोटर समजा चिंतता की म्हाजें नांव मतदार यादीन आसा किंवा ना हें ताका पळोवंक जाय जाल्यार तेणी तें केन्ना पळोवप? 16 तारखेच्या नंतरूच ताका तें पळोवचें पडलें. एक गजाल. दुसरी गजाल, सर्वसामान्य मतदार जो आसा पळय तो सहजासहजी मतदार यादी पळोवपाक वचना आणि ती मतदार यादी आसा पळय ती ताका अवेलेबलूय जायना. कारण शक्यतो जे राजकारणी आसा, पॉलिटिशियन आसा ते मागीर पंच आसूं न्ही, सरपंच आसूं न्ही, ZP मेंबर आसूं न्ही किंवा आमदार आसूं न्ही, खासदार आसूं न्ही, हे लोक मतदार यादी पळोवपाक वयता. कारण कितें तर ते पॉलिटिशियन्स आसता आनी तांकां तेजी काळजी आसता. सर्वसामान्य मनीस आहा तो कितें म्हणटा, ना आसतलें म्हाजें मत, मागीर पळोवया मतदान करपाक वयतले त्या टायमार ते पळोवया अशें म्हणटा आनी वगी रावता. बरें, 16 तारखेक यादी पब्लीश जाली आनी एखाद्या मनशान 17 तारखेक आनी 18 तारखेक क्लेम केलें जाल्यार तेजें रिविजन करून ताचें नांव त्या लिस्टान येतलें काय कितें, हो पयलो मुद्दो आसा. आनी आमी सगळ्या गोश्टींचो ह्या आढावो घेता आनी फाटलो काय एक्सपिरियन्स आसा अन्य राज्यांतलें जें कितें जालां पळय तें जर पळयलें जाल्यार हांगासर संशय आसा की ह्या लोकांक संदी मेळटली किंवा ना. जिल्हा पंचायत इलेक्शन जाल्याच्या नंतर त्या कालावधीच्या नंतर सगळ्यो गोश्टी स्पश्ट जातल्यो की ह्या लोकांक मतदान करपाक संदी मेळ्ळी किंवा ना. पूण हो सगळो प्रोसेस जेन्ना आमी पळयता त्या टायमार एक गजाल हांगासर स्पश्ट जाता की जिल्हा पंचायतीच्या तोंडाचेर जें रिविजन चालू आसा पळय न्ही तें मतदारांक तांचो हक्क दिवपाक लागून की मतदारांचो हक्क काडून घेवपाक लागून. अन्य मोठी राज्यां आसा ताचो आमी आढावो घेवन पळयलो. त्या टायमार अशें दिसून येयलें नॅशनल लेवलचेर एक बोवाळ चालू आसा सद्या आनी तो बोवाळ खंयचो? उत्तर प्रदेशान तब्बल 2,90,00,000 मतां डिलीट मारलेलीं आसा आनी तितून वेगवेगळी कारणां दिल्लीं आसा. जी कारणां हांगासर सांगली आमी, कोण मरण पावल्या, कोण शिफ्ट जाल्या, कोण अवेलेबल ना आनी ताचेर खूब मोठे प्रश्नचिन्ह निर्माण जाला. 15 कोटी मतदारांसून तब्बल 3 कोटीच्या आसपास मतां जर डिलीट जालीं जाल्यार ताचो खूब मोठो फरक पडटा. आनी हांगासर गोंयांत तर गोंय हें बारीक राज्य. हांगासर मुळात आमदारूच जे निवडून येता ते 125 मतांनी निवडून येतात, 192 मतांनी निवडून येतात, 250 मतांनी निवडून येतात, 300 मतांनी निवडून येतात. आमदार इतक्या बारीक आनी कमी मार्जिनान निवडून येता जाल्यार मागीर ZPचें कितें? ZPची वोट बँकूच मुळात कमी आसा आनी थंयसर 50 मतां, 25 मतां, 100 मतां हाचो फरक पडटा. आनी ज्या टायमार हें रिविजन जालां आनी 1 लाखाच्या आसपास मतां जेन्ना डिलीट जालें पळय तेन्ना तो निश्चितूच विचार करपा सारको विशय आसा. दक्षिण गोंयांसून तब्बल सादारणपणे 55,000च्या आसपास मतां डिलीट जाल्लीं आसा दक्षिण गोंयांत. मागीर थंय केदो फरक पडपाचो आसा? 25 मतदारसंघ आसा थंय आनी 55,000 मतां डिलीट जाल्लीं आसा. एकूणच ह्यो सगळ्यो गोश्टी आसा पळय त्यो संशयास्पद आसा. कारण कित्याक तर देशभरान हो बोवाळ चल्लेलो आसा. हाच्या पयलीं हरियाणा इलेक्शन जालें आनी थंयसर सादारणपणे 60 लाख मतां आसा पळय ती वाडली, जेचो हिशोब शेवट पर्यंत गावलो ना. इलेक्शन जाता, मतां वाडटा, उमेदवार निवडून येता, प्रकरणां कोर्टान वयता, सुप्रीम कोर्टा पर्यंत वयता, ताचो हिशोब काय लागू शकना आनी ती प्रकरणां थंयसर मिटता. आमी हे जेन्ना पळयता पळय तेन्ना ह्या सगळ्या इलेक्शनाचो आढावो घेता तेन्ना निश्चितपणान खंयसर तरी वोटराचेर अन्याय जाता. जेन्ना वोटराक घटनेन अधिकार दिला मतदानाचो तेन्ना ताका मत मारपाचो अधिकार आसा. समजा तो मनीस मयत जालो, शिफ्ट जालो जाल्यार समजू शकता. पूण अवेलेबल ना अशें सांगून जेन्ना त्याच्या मतदानाचो हक्क काडलो वयता पळय तेन्ना निश्चितूच हांगासर खंय तरी संशय घेवपाक वाव आसता
आनी हालींच्या काळान जितके आरोप इलेक्शन कमिशनाचेर जाल्ले आसा आनी ताका उत्तराच मेळोंक ना तें जर पळयलें न्ही जाल्यार डेफिनेटली हांगासर खंय तरी एक भानगड आसा आनी एक खंय तरी नाटक आसा जें लोकांक मतदानाच्या अधिकारा पासून वंचीत दवरता. आमी सदांच कितें म्हणटा की म्हाका मतदानाचो हक्क आसा आनी प्रत्येक मनीस मागीर ते पंचायत इलेक्शन आसूं जिल्ला पंचायत आसूं असेंब्ली आसूं पार्लमेंट इलेक्शन आसूं प्रत्येक मनीस रावता की म्हाका मतदानाचो हक्क आसा आनी तो म्हाका बजोवंक जाय म्हणून. आज कोणाक खबर ना 1 लाखाच्या आसपासची मतां डिलीट जाल्या पळय कोणाची मतां गेल्या हें कोणाक खबर ना. वोटर लिस्ट 16 तारखेक पब्लीश जाल्याच्या नंतर लोकांक हें कळटलें. रिवायज लिस्ट जेन्ना पब्लीश जातलें तेन्ना लोकांक कळटलें की तेजें मत आसा किंवा ना. जेन्ना तेजें मत आसा किंवा ना हें कळटलें पळय तेन्ना तो धांव करतलो. आनी ताच्या फुडली फॉर्मेलिटी जी आसा जो प्रोसेस आसा क्लेम करपाचो किंवा आपलो हक्क सांगपाचो तोय बरो लेंथी आसा. तो फुडल्या 3-4 दिसां भितर जातलो काय कितें. मागीर ताणें कितें करपाचें. कांय लोक बुथाचेर वयतले वोटर ID घेवन वयतले आनी जेन्ना थंय सोदतले पळय तेन्ना कळटलें ताका की आपलें मत ना म्हणून. हो मतदार हयात आसा. हो मतदार त्याच मतदारसंघात त्याच बुथाचेर आसा. मागीर ताचें मत तुमी काडटा पळय तें खंयच्या अधिकारान काडटा. म्हणजे इलेक्शन कमिशन आज जें करता पळय तें सारकें ना. इलेक्शन कमिशन कोणाचेर तरी अन्याय करता. कोणाक तरी मतदाना पासून वंचीत दवरता आनी मतदानाचो अधिकार काडून घेता. मागीर मतदानाचो अधिकार काडून घेता कित्याक. बरें लोकांनी समजा क्लेम केलें. लोकांनी क्लेम केलें. वोटर आसा तांच्यांनी क्लेम केलें म्हणून कितें जाता. सामान्य मनीस काय फाल्यां कोर्टान वचूं शकना. म्हणजे एका टायमा वयलो तेजो मतदानाचो हक्क कोणी काडून घेतलो. इलेक्शन कमिशनान काडून घेतलो. आतां जेन्ना लोकांचे अधिकार काडून घेता तेन्ना जबाबदारी कोणाची आसता. पॉलिटिकल पार्टीनी जांकां मत जाय तांच्यांनी हाचेर लक्ष दिवंक जाय आनी तांच्यांनी सांगूंक जाय की हें कितें चलना पळय तेजेर तांच्यांनी उलोवंक जाय. कारण मतदार आसा पळय तो स्वताक लागून मत मारिना. तो आपलो उमेदवार निवडून हाडपाक लागून मत मारता. म्हणजे तो कोणाक मारता. उमेदवाराक मारता. मागीर तो भारतीय जनता पार्टीचो आसूं न्ही काँग्रेसचो आसूं न्ही मगोचो आसूं न्ही आपाचो आसूं न्ही गोवा फॉरवर्डचो आसूं न्ही RG आसूं न्ही किंवा एखादो इंडिपेंडंट आसूं न्ही ह्या सगळ्या लोकांक मत मारपाक लागून ह्या उमेदवाराक मत मारपाक लागून तो बुथाचेर वयता. आतां आमी भारतीय जनता पार्टीचें समजूं शकता. नॅशनल लेवलचेर एक गजाल जाल्या जेन्ना जेन्ना इलेक्शन कमिशनाचेर आरोप जाला पळय त्या टायमार सत्तेन आसलेले लोक केंद्रांत ते उलोवपाक फुडें येयल्या. इलेक्शन कमिशन उलोवंक ना किंवा इलेक्शन कमिशनाचे अधिकारी उलोवंक ना हे उलोवपाक येयल्या. तेन्ना थंय संशय घेवपाक वाव आसा की इंट्रस्टेड पार्टी कोण आसा काय म्हणून. बरें आमी अशें धरुया की भारतीय जनता पार्टी हांगासर उलयना गोंयांत. मागीर उरलेले लोक आसा ते कोण. काँग्रेस आसा गोवा फॉरवर्ड आसा RG आसा इंडिपेंडंट लोक आसात आप आसात हांच्यांनी उलोवंक नाका. 90,000 पेक्षा जास्त मतां किंवा 1 लाखाच्या आसपास मतां डिलीट जालें हें हाज्या पयलीं इलेक्शन कमिशनान सांगलेलें आसा. मागीर ह्या लोकांची जबाबदारी कितें. ज्यो पॉलिटिकल पार्टीज आसा ज्यो विरोधान पार्टीज आसा पळय तांची जबाबदारी कितें. सदांच जेन्ना एखाद्या मनशाचेर अन्याय जाता पळय तो आशा धरता अपेक्षा धरता ती कोणाची. विरोधका कडल्यान अपेक्षा धरता तो. सत्ताधाऱ्या कडल्यान जेन्ना अन्याय जाता तो निश्चितपणान विरोधका कडेन वयता. मागीर हांगासर विरोधकांची जबाबदारी ती कितें. काँग्रेसीन कितकी जबाबदारी घेतली ह्या मतांक लागून. काँग्रेसीन कितके प्रयत्न केले. आपान कितके प्रयत्न केले. गोवा फॉरवर्डान कितके प्रयत्न केले. RGन कितके प्रयत्न केले. म्हणजे पॉलिटिकल पार्टींक हांगासर काय पडलेलें ना. तुमी आमकां मतां मारात. ज्यांच्या कडेन मतां आसा तेंच्यांनी मारात. ज्यांची मतां डिलीट जाल्लीं पळय त्याच्याशी आमकां देणें घेणें ना असो तेजो अर्थ जालो. येदे व्हडल्यो पॉलिटिकल पार्टी जेन्ना तुमी चलयता तेन्ना तुमची जबाबदारी आसता. आनी हो मतदानाचो हक्क आसा पळय तो खूब व्हडलो हक्क. हें मतदान आपलो प्रतिनिधी निवडटा आपलें सरकार निवडटा. मागीर ह्या मतदाना पासून जेन्ना तो मतदार वंचीत उरता पळय तेन्ना डेफिनेटली विरोधक आसा पळय तांची जास्त जबाबदारी आसा. मागीर कोण कोण उलयले हाचेर कोणी पाठपुरावो केलो. एखादी प्रेस कॉन्फरन्स घेतली कोणाच्या तरी घरान गेले खंयसर तरी इलेक्शन कमिशना कडेन केलें इतक्याचेर हें थारचें ना. हें ताज्या फुडें वचोंक जाय. ताज्या फुडें वयतलो जाल्यार कितें करूंक जाय. इलेक्शन कमिशना कडेन ह्या संदर्भांतल्यो कंप्लेनी गेल्यो. बरें ताज्या फुडें वचोन ह्या देशांतली सर्वोच्च अधिकारिणी आसा क्लेम करपा सारकी की म्हाका म्हाज्या मतदानाच्या अधिकारा पासून हे लोक वंचीत दवरता म्हूण ते अधिकारिणी कडेन वचोंक जाय समजा जाल्यार तांच्या कडेन वचपाची तयारी कोणी दवरली ना. मागीर जेन्ना मतदाराचेर हो अन्याय जातलो तेन्ना ताका वाली कोण आसचो ना असो तेजो अर्थ जाता.
आनी जेन्ना मतदाराक वाली ना तेन्ना मागीर मतदारान ही लढाई खंयसर मारपाची. सर्वसामान्य मनीस काय इतको सक्षम ना आपली लढाई लढपाक. सोशल एक्टिविस्ट आसा किंवा समाजातले विचारवंत घटक आसा, तांची जबाबदारी आसा कांय प्रमाणात की तांच्यांनी ह्या गोश्टींचेर विचार करूंक जाय मातसो. सामान्य मनीस एकटो लढूं शकना. मागीर जेंची मतां 1 लाखाच्या आसपास जी मतां डिलीट जाल्या पळय तांकां लागून झगडटलो कोण. जे मृत जाला तेंचे आमी समजूं शकता, पूण उर्वरीत जिवंत लोक आसा तांकां लागून कोण झगडटलो, हो मुद्दो हांगासर आसा. इलेक्शन कमिशन आज अमर्यादपणान वागोवंक लागला अशा प्रकारचो आरोप वयता थंय जावंक लागला. विरोधक करपाक लागल्या, सर्वसामान्य मनीस करपाक लागल्या, विचारवंत लोक करपाक लागल्या, बुद्धिजीवी लोक करपाक लागले. इतकेच न्ही की लॉयर कम्युनिटी आसा पळय ती करपाक लागलेली आसा. म्हणजे हाचोच अर्थ खंय तरी इलेक्शन कमिशन वांकडें वयता, इलेक्शन कमिशन लोकांचेर अन्याय करता, मतदारांचेर अन्याय करता हें हांगासर स्पश्ट जाता. मागीर इलेक्शन कमिशन मतदारांचेर अन्याय करता पळय तो कित्याक लागून करता आनी कोणाच्या हिताक लागून करता. म्हणजे खंय तरी हांगासर संशय घेवपाक वाव आसा की खंय तरी इलेक्शन कमिशन वांकडे वाटेनसून वयता आनी ह्या देशाचे घटनेक चॅलेंज करता, ह्या देशांतल्या लोकांच्या अधिकारांक चॅलेंज करता, ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन आसूं न्ही किंवा अधिकार आसूं न्ही ह्या सगळ्या गोश्टींक इलेक्शन कमिशन चॅलेंज करता असो तेजो अर्थ जाता. म्हणून हें खंय तरी थारोवंक जाय. कारण घटनाच सांगता ह्या देशांतलो मनीस आसा तेचे अधिकार आसा ते सर्वोच्च आसा. मागीर ते जर आसा जाल्यार मागीर खंयच्या अधिकारान इलेक्शन कमिशन ह्या लोकांचे अधिकार काडून घेता किंवा तांचें मत काडून घेता हांगासर खंय तरी विचार जावचो पडटलो. आज इलेक्शन कमिशन सांगता की पयल्या टप्प्यान 1 लाखाच्या आसपास मतां डिलीट जाल्ली आसा. मागीर दुसरो टप्पो येवपाचो आसा, त्या टायमार कितकी मतां डिलीट जातलीं आनी तेन्ना 1 वर्ष आसा एसेंब्ली इलेक्शनाक. 2027 फेब्रुवारी पर्यंत इलेक्शन जातलें. ताज्या पयलीं परत जर SIR सुरू जालो आनी त्या SIRान परत 1 लाख किंवा 1.5 लाख मतां जर डिलीट मारली जाल्यार मागीर खंय वचपाचें लोकांनी. आनी तितको टायम दिता इलेक्शन कमिशन. आज ZP इलेक्शन 20 तारखेक आसा, मतदार यादी आसा ती 16 तारखेक पब्लीश जातली. मागीर 4 दीस लोकांनी खंय वचपाचें आनी कोणा कडेन झगडपाचें वचून. आज जर शक्य ना इतके दीस दिवन जाल्यार मागीर 4 दिसां भितून कितें जातलें. म्हणजेच इलेक्शन कमिशन आज लोकांचो मतदानाचो हक्क जो हिरावून घेता पळय तांकां न्याय दिवपाचो तो कोणी दिवपाचो. इलेक्शन कमिशनान स्वता न्याय दिवंक जाय, पूण थंयसरूच जर संशय आसा जाल्यार मागीर कशें जातलें. म्हणजे ह्या देशान इलेक्शन कमिशनान जें कितें चलयलां पळय तें सारकें ना. हरियाणा इलेक्शन जाता थंयसर इलेक्शन कमिशनाचेर आरोप जाता, दिल्ली इलेक्शन जाता थंयसर आरोप जाता, महाराष्ट्र इलेक्शन जाता थंयसर आरोप जाता, बिहार इलेक्शन जाता थंयसरूय आरोप जाता. म्हणजे इलेक्शन कमिशनान चलयलां तरी कितें. आनी वयल्यान इलेक्शन कमिशनाक येदें व्हडलें प्रोटेक्शन आसा की तांचे कोर्ट सुद्दां कांय करूं शकना. हें जेन्ना आमी पळयता तेन्ना हो देश खंयचे वाटेन वयता, ह्या देशाचें कॉन्स्टिट्यूशन आसा तें सुरक्षीत आसा काय कितें हो प्रश्न हांगासर निर्माण जाता. आज प्रत्येक मतदाराक हाचेर विचार करचो पडटलो आनी आज तेजेर स्वता विचार करपाची पाळी कित्याक येयल्या ताका कोण वालीच उरोवंक ना. सत्तेन आसलेले लोक उरोवंक ना आनी विरोधान आसलेले लोक उरोवंक ना. मागीर हें जातलें कशें. म्हणून आज आमी परत एकदां लोकांक सांगूंक सोदता की तुमकां जर मतदानाचो अधिकार जाय, तुमचे अधिकार जर शाबूत उरोवंक जाय जाल्यार तुमकां स्वता लढचें पडटलें, तुमकां अधिकारिणी कडेन वयचें पडटलें, तुमकां तुमचो हक्क मागचो पडटलो आनी तो हक्क मागपाक लागून सगळ्यांची दारां जीं आहा पळय ती तुमकां ठोठावची पडटली. ती इलेक्शन कमिशन आसूं न्ही, ह्युमन रायट्स आसूं न्ही किंवा राष्ट्रपती आसूं न्ही, ह्या सगळ्या पर्यंत तुमकां वयचें पडटलें. कारण तुमची बाजू मांडपाक आज तुमच्या फाटल्यान कोण उबे ना हें ह्या टायमार स्पश्ट जाता. आनी हातूंतसून एकूच स्पश्ट जाता की जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक अनेक मतदार ह्या मतदानाच्या हक्का पासून वंचीत उरपाचे आसा आनी 20 डिसेंबर जाल्याच्या नंतर हें स्पश्ट जावपाचें आसा. धन्यवाद.